नमस्कार. आरडीएस गोवाच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचे उकार आणि हांव राखी. आता पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. गोंयांत जावपी विजय संकल्प रॅलीक 1 लाख गोंयकार अपेक्षीत. मुख्यमंत्र्यान दिली सभेची माहिती. नव जानेवारीक जातलो गोंय विधानसभा सुवर्ण महोत्सव वर्साचो समारोप सुवाळो. लोकसभेची सभापती मीरा कुमार हांची हाजिरी. गोंयांत बहुजन समाज असुरक्षीत. विष्णू वाघाचो आरोप. बहुजन समाज मंच स्थापन करपाची विष्णूची तयारी. आणि नव्या वर्सा गोंयकारांनी दिलो उर्बेभरीत येवकार. आता खबरो विस्तारान. भारतीय जनता पक्षान लोकसभा निवडणुकाचे फाटभुंयेर देशात 100 सभा घेवपाचे थारायल्ले आसून ताजो एक भाग म्हण गोंयांत 12 जानेवारीक विजय संकल्प रॅली जातली अशी माहिती मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार हांणी दिल्या. नरेंद्र मोदीची ही सभा मेर्शे बायपासाचेर जातली. ह्या सभेक 1 लाख लोकांची उपस्थिती आसतली. सभेक येवपी लोकांक 5 रुपया भरून नोंदणी करची पडटली अशी माहिती तांणी मुखार दिल्या. आरडीएस गोवा खातीर पणजेच्यान यशवंत बरप. 12 तारखेक 4 वरांचेर श्री नरेंद्र मोदी आणि माननीय राजनाथ सिंग भारतीय जनता पक्षाचे केंद्रीय अध्यक्ष हांची एक विजय संकल्प रॅली ही गोंयांत जावपाची आसा. 100 भागांत अश्यो सभा करपाचो संकल्प पक्षान सोडलेलो आसा. तातली एक गोंयांत जातली, कारण प्रत्यक्ष निवडणूक सुरू जातली त्या वेळार मागीर केंद्रीय नेते मोठ्या प्रमाणाचेर येवंक शकतले अशें ना, आनी म्हणून आमी 12 तारीख मुद्दम सिलेक्ट केल्ली आसा. एक म्हणजे तो आयतार आसा, त्यामुळे लोकांक अडचण खूब जावची ना. पणजेन धुमाकूळ जावंक जायना म्हणून नॉर्मली कांपाल ग्रावंडाचेर जे पळय कार्यक्रम जाता अशे मोठ्यो सभा त्यो आमी ह्या खेपा पणजे भायर शिफ्ट केल्या. बायपासाचेर दाव्या सायडीक फोंडा बायपासाचेर ओल्ड गोवा बायपासाचेर दाव्या सायडीक शेतान भितर हो कार्यक्रम जातलो. त्यामुळे कमीत कमी त्रास अडचण लोकांक जावची अशी आमी वेवस्था करतल्या. हय, ताका 5 रुपया येणाऱ्या प्रत्येक मनशाक रजिस्ट्रेशन आमी सुरू केलें न्ही. रजिस्ट्रेशन सुरू केल्या. देर आर रजिस्ट्रिंग पर्सन अपॉइंटेड एवरीवेअर आनी लोकल कार्यकर्तो बुकां तांकां रजिस्ट्रेशन करपाक प्रिंट केल्ली आसा. 5 रुपया घेवन कोण येतलो ताजें रजिस्ट्रेशन आमी ताका रजिस्ट्रेशन करून पावती दितले. जनसंपर्क लोकां पर्यंत वचपाची जी पळय एक्टिविटी आसता तातलो भाग आसा. इज अ प्री लोकसभा. यू कॅन तुका जर तूं डिव्हिजनूच करतलो जाल्यार दिस इज प्री लोकसभा कॅम्पेन. 9 जानेवारीक जावपी गोंय विधानसभा सुवर्ण महोत्सव वर्साचो समारोप सुवाळो लोकसभेची सभापती मीरा कुमार हांचे हाजिरीत जातलो. ह्या निमतान पयले विधानसभेतल्यो 4 माजी आमदार तशेंच आता मेरेन जाल्ल्यो महिला आमदारांचो सत्कार करतले. ह्या कार्यक्रमाक राज्यपाल भारतवीर वांचू, मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार, उपमुख्यमंत्री, विरोधी पक्ष फुडारी आणि हेर मानेस्त हाजीर आसतले. आरडीएस गोवा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार. जानेवारी 2014 ह्या दिसा मोठो कार्यक्रम आयोजीत केल्लो आसा. त्या दिसा सांजच्या 4 वरांचेर ह्या कार्यक्रमाची सुरवात जावन 2-2.5 वरांनी हो कार्यक्रम सोंपतलो. लोकसभेच्यो सभापती माननीय मीरा कुमार हाच्या खातीर खास येवपाच्यो आसात. त्यो ह्या कार्यक्रमान आसतल्यो. आमच्या गोंयचे राज्यपालय ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित आसतले. गोंयचे मुख्यमंत्री, गोंयचे उपमुख्यमंत्री आणि गोंयचे विरोधी पक्ष नेता अशा हांच्या सगळ्यांच्या बरोबर हो कार्यक्रम संपन्न जातलो. त्या दिसा खरें म्हणजे दर वर्सा 9 जानेवारी आमी हांगासर लेजिस्लेटर्स डे विधिकार दीस म्हणून मनयतात. 1964 पासून ही प्रथा हांगासर सुरू जाल्ली आसा आणि ह्या सगळ्याचो
समारोप या 50व्या वर्सा जाता आसतना आमी ठरयल्लें आसा की पयल्या विधानसभेन 1964 जे त्या वेळारचे आमदार आशिल्ले आनी आयज जे हयात आसात, जिवंत आसात, अशांचो एक गौरव करप, कृतज्ञता व्यक्त करप अशें आमी ठरयल्लें आसा. आत्तां आमच्या ह्या विधानसभेच्या वेळार त्या कार्यक्रमान सत्कार सगळ्यांचो जावचो ना, पण गौरव करपा सारके अशें आज आमचे कडेन आत्ताचे 40 आमदार, त्याच बरोबर फाटल्या सगळ्या विधानसभेचे मेळून 100 माजी आमदार, एक्स MLAs असे सगळे आसात. त्याच बरोबर आदले कांय MPs आसात. अशाचोय आमी हांगासर आनी आत्ताचे MP हांचोय गौरव करप अशें आमी ठरयल्लें आसा. आमच्या गोंयच्या विधानसभेचे विधिमंडळाचे शिल्पकार, द आर्किटेक्ट्स ऑफ गोवा विधानसभा अशें म्हणून आत्ता मेरेन जाल्ल्या सगळ्या आमदारांचो प्रोफायल आसलेली एक रेफरन्स बूक असो मोठो प्रकाशीत करपाचो आमचो मनोदय आसा. ताजी तयारी आमी केल्ली आसा. हो कार्यक्रम कला अकादमीन जातलो सांजचो दनपारचो 4 वरांचेर आनी 6-6:30 मेरेन सोंपतलो. ताजे नंतर एक ल्हानसो सांस्कृतीक कार्यक्रम तो कार्यक्रम सोंपपाचो आसा. सध्या गोंयांत बहुजन समाज असुरक्षीत आसा आणि बहुजन समाजाक न्याय मेळोवन दिवपा खातीर बहुजन समाज मंच स्थापन करतलो अशें आमदार विष्णू वाघ हांणी सांगलां. तशेंच आपणाचेर जाल्ले हल्ल्या खातीर राज्यपालांक मेळटलो अशें तांणी मुखार सांगलां. लोकांच्या मनात एक प्रश्न उबो आसला की विष्णू वाघा सारख्या आमदाराचेर जर राजरोस हल्लो जाता जाल्यार सामान्य मनशाचें कितें जातलें, हो एक प्रश्न लोकांच्या मनात उबो आसला. तेजें मात उत्तर हांव दितलो की त्या सगळ्या जेंका न्याय मेळना आनी न्यायाक विलंब लागता त्या मनशाची बाजू घेवन विष्णू वाघ उबो रावतलो. म्हाजे हाज्या हल्ल्याचो हांव व्हडलो बावू करचो ना, हांवें ठरयला. पूण जे लोक आसात, गोंयभरचे लोक आसात, लोकांक म्हजें आव्हान आसा, तुमकां सुद्दां लोकांक जर पुलीस वेळच्या वेळार न्याय दिना जायत आनी तेंची तक्रार नोंदोवन घेवपाक जावं हें करपाक जर कितेंय करता जायत, तांणी म्हजे कडेन संपर्क सादचो. तांच्या खातीर आवाज उठोवपाक हांव तयार आसा. कित्याक विष्णू वाघाचो आवाज कितें हें खबर आसा. हांवें असो संकल्प केला की गोंयच्या ह्या बारीक मनशाक शक्ती दिवपा खातीर येणाऱ्या काळांत म्हणजे येत्या 1 ते 2 म्हयन्या भितर हांव बहुजन महामंच हो स्थापन करतलो, जितून समाजाच्या सगळ्या स्तरांतले लोक आसतले. एक बिगर राजकीय पण सामाजीक सांस्कृतीक अशी ती चळवळ आसतली बहुजन समाजाक आत्मभान दिवपा खातीर आनी ताका एक नवो विश्वास दिवपा खातीर. आनी ही चळवळ घेवन सगळ्या थरांतल्या लोकांक म्हणजे STs, OBCs, बाकीचे जे सगळे गोंयचे लोक आसात, श्रमजीवी, कश्टकरी सगळे लोक आसात, ह्या सगळ्या लोकांक आस्पावपा सारको एक बहुजन महामंच हो तयार करपाची घोशणा ही हांव आयच्या दिसा करता. हो महामंच घेवन हांव फुडें वतलो. ज्यो वेगवेगळ्या समाजाच्यो, ज्ञातीच्यो वेगवेगळ्यो ज्यो संघटना आसात, ज्यो विखुरल्यात, कांय जाणां आपापसां मदीं झगडटात, कांय जाणां मदीं ग्रूप पडल्यात, ह्या सगळ्यांक एकठांय करपाचो एक प्रामाणीक प्रयत्न हो हांव करतलो. आनी तेजें परिवर्तन एका व्हडल्या लोकशाहीवादी चळवळीन जावचें हेज्या खातीर म्हाजो प्रयत्न आसतलो. म्हाजेर जाल्ल्या हल्ल्याचें उत्तर म्हाजें हें आसा की म्हाका कोणें हें केलें म्हणून थंय व्यक्तिगत हें करपाचो ना. पयलें तें व्यक्तिगत हें करनासतना एक व्यापक सामाजीक हित दोळ्या मुखार दवरून विष्णू वाघ उबो रावतलो, जी एका राजकारण्याची न्ही तर जी एका स्टेट्समनची हें आसतली. त्या म्हाज्या मुखार संकल्प आसा आनी हें आसा, आदर्श आसा तो स्टेट्समन जावपाचो आसा. आय एम नॉट अ स्मॉल टायम पॉलिटिशियन. आय डोंट वॉन्ट टू बी अ स्मॉल टायम पॉलिटिशियन. तुम्ही म्हणटले की हाजेर हांवें खूब कितें सांगलें म्हणून जावं हें केलें म्हणून, पूण म्हजो निर्धार कायम आसा. जी आत्मीक शक्ती म्हाजे कडेन आसा ती आत्मीक शक्ती घेवन हांव झगडटलों आनी तेच व्हडले हत्यार आसतले. ते खातीर कोणाक काळे बावटे दाखोवपाची, जावं कोणाक मोडून घालपाची, कोणाचेर फातर घालपाची, जावं शस्त्रांनी प्राणघातक हल्लो करपाची गरज ही विष्णू वाघाक पडचें ना. इतलें तरी हांव ठामपणे तुमकां सांगूंक सोदतां. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.
फुलां काल देवाच्या पांयाकडे आशिल्लीं. त्या फुलांनी आज तूं त्याच देवाची भुई वाडटा. उदकान उडयल्लें प्लास्टीक आमच्यो दर्यादेगो पळय कितले बुरश्यो करता. कुडीन येताना देवाक चांगलेलें पिकार राखतलो. कुडीन येताना देवाक चांगलेलें पिकार राखतलो. Under Goa Non-Biodegradable Garbage Control Act 1996, littering of public places with garbage shall be punished with imprisonment for a term of which may extend to a month, or with fine which may extend to ₹5,000, or with both. Persons in possession of unlabeled and or plastic carry bags less than 40 microns shall be prosecuted under Environment Protection Act 1986. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळटलो. Presenting Goa's biggest family restaurant and bar. A well-defined ambiance that suits every age. Serving authentic Goan and multi-cuisine. A perfect place to celebrate every remarkable moment. Your all-time hunger satisfied here. Casa Bosle, above Cafe Bosle, near National Theatre, Panaji, Goa. Lucky Enterprises Wholesale and Retail Shop. Designer sarees, designer salwar kameez, salwar suits, kurti, leggings, nighty and cotton collection. Shop number 1 and 2, Sweet Home Symphony, near New Railway Bridge, Margao, Goa. Contact 9158057860, 9673497222. Lucky Enterprises. Hey, why are you so gloomy? Array, getting mad to locate what to give to my parents. I had to give my insurance premium this month, so the budget is also limited. No problem, dear. You're probably not following the newspapers. Why? What happened? What's special in the newspaper? It's emotions, emotions and only emotion. An exclusive new brand store with all imported gift items, glassware, novelties, home decor, etc. They are even running Christmas and New Year bonanza up to 5th of January 2014. First time in Goa. You get 10% discount on any purchase. Get an assured suit length of kitchenware on any purchase over ₹2,000 only. You get a complimentary dining voucher for 2 packs worth ₹1,000. Last but not the least, you get a chance to win a lottery for 2 to Bangkok. Don't you feel it's one-stop location for all your needs? Can you take me there now only? Let's go. Correctly said, it's the first time in Goa. Just unbelievable and awesome. सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजी. भांगार म्हारग जाला? येवं नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आनी हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आनी धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स.
विसावा उपरांत परतून तुमकां येवकार. आतां पळोवया फुडल्यो खबरो. पोन्न्या वर्साक निरोप दिवन गोंयकारांनी नव्या वर्साक मोठे उमेदीन येवकार दिलो. देशी विदेशी पर्यटकांनी दर्यावेळांचेर जाल्ल्या संगीत कार्यावळींनी वांटेकार जावन नव्या वर्साक येवकार दिलो. नव्या वर्साचे फाटभुंयेर इगर्जींनी मिसां जाली. मीस जाले उपरांत जाल्ल्या सांस्कृतीक कार्यावळींनी क्रिस्तांव भावांनी नव्या वर्साक येवकार दिलो. बाबा पडेलो नवे वर्स सुरू करता 2014. ह्या मिसांत देवा लागीं एक जावन खतखत्यान मागुया. अर्थक्वेकांतले आमकां निबार कर. वादळ मोडांतले निबार. विसांतले निबार. सासणाच्या मोरणांतले आमकां निबार. आमकां फ्लाट्सांतले निबार मागूंक जाय. पूण आतां जायते फावटी आमी करता ते जायते फावटी आमकां मेवतात. फ्लाट्स येयले म्हूण समजुया मागूंक जाय येना तो. बॉम्बे येयले तेन्ना लोक चड आकांताक सांपडलो. तोय जाय ते प्लास्टीक आसले तितूंत. गोंयची संस्कृती लोकांमुखार पावची म्हूण गोंय पर्यटन महामंडळान गोवन हेरिटेज महोत्सवाचें आयोजन केलां. 7, 8, 9, 10 आनी 11 अशे 5 दीस हो महोत्सव चलतलो. हातूंत गोंयचें जेवण, गोंयचें संगीत, लोकनाच हांचो पर्यटकांक आस्वाद घेवंक मेळटलो अशी माहिती पर्यटन मंत्री दिलीप परोळेकार हांणी दिल्या. RDS गोवा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार. आमकां सगळ्यांक खबर आहा गोंयांत सरकार वर्साच्या वर्सा ट्युरिस्ट एडिशनल वाडचे मल्टिप्लाय जावचे म्हणून प्रत्येक अथक प्रयत्न करीत आसा. तातूंतलो हो एक हेरिटेज फेस्टिवल. हे हेरिटेज फेस्टिवल आमी अंदू 5 दिसां खातीर थारायलां. आनी सगळ्यांक खबर आसा की गेल्या वर्सा साळगांवच्या ग्रावंडार जी साळगांवां चर्च आसा माय जेजूस चर्च ही हेरिटेज चर्च आसा आनी ह्या चर्चीच्या प्रांगणांत सायटीच्या ग्रावंडार जावचें अशें म्हणून सरकारचो प्रयत्न आसा. आनी त्या खातीर 5 दिसां खातीर 7, 8, 9, 10 आनी 11 अशे 4 दीस हे हेरिटेज फेस्टिवल आसतलें. आनी ह्या हेरिटेज फेस्टिवलान मॅक्झिमम गोंयचें दायज, गोंयची संस्कृताय, गोंयची कला, गोंयचें कुझीन आमी जें जेवण म्हणटात हें सगळें तातूंत एड केलें वयतलें. तातूंत कसलेंच पंजाबी जावं गोंया भायलें जेवण हेजो आस्पाव नासतना ह्या सगळ्या हितूर 5 दिसांक गोंयकारांक आनी आमचे पावणे जे गोंयांत येतात ट्युरिस्ट, ह्या ट्युरिस्टांक गोंयची कला संस्कृती तांकां अनुभवूंक मेळची म्हणून ह्या मागचो हो उद्देश आसा. हे फेस्टिवल सांगला त्या प्रमाणे 7 तारीख ते 11 तारीख पर्यंत चलतलें. तातूंत आमचे बाय लॉर्ना, प्रवीण गांवकार, गोंयचे कलाकार आसात, गोंयचे फुगड्यो आसात किंवा गोंयचे संस्कृती जपणारे लोक आसात ते सगळे पळोवपाक हे 5 दिसांक मेळटले. त्या खातीर तुमकां सगळ्यांक ह्या फेस्टिवलाक तुमच्या माध्यमांतल्यान मिडियाच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या गोंयकारांक आनी गोंयचे भायले जे आसात तांकां सगळ्यांक येवचें अशें विनंती करता. वास्को सडा बंदखणीत कैद्यांक मेळपा खातीर आयिल्ल्या रवळनाथ पवार ह्या बेळगांवच्या मनशा कडल्यान 120 ग्रामाचो गांजो सडा जेलीच्या अधिकाऱ्यांनी जप्त केला. खुनाचो आरोप आशिल्ल्या 3 कैद्यांक हो रवळनाथ पवार मेळपाक आयिल्लो. जेल गार्डांनी तपासणी केले तेन्ना ह्या मनशा कडेन कांयच सापडूंक नासलें. मात एका अधिकाऱ्यान ताका बूट काडपाक लायतकीर ताचे बुटांनी 3 गांज्याची पाकिटां मेळ्ळी. हे विशीं पुलीस कागाळ करून सडा जेलीच्या अधिकाऱ्यांनी ताका अटक केल्या. RDS गोवा खातीर वास्कोच्यान किरण बोरकार. जेलर मिस्टर गांवस हेणी इन्फॉर्मेशन दिलें की एक मनीस ते अंडर ट्रायल एक आरोपी आसा तांकां मेळपाक येयल्लो आनी ताका मेळचे पयलीं जेन्ना ते चॅकींग करता तेन्ना चॅक करतना ह्या एक्युजडान तेजें नांव आसा रवळनाथ
पवार हो कर्नाटकाचो हो तांकां मेळपाक वयतलो तें चॅक करतना तेंचे कडेन शुजांक भितर घालून दवरले आनी 13 पाकिटां 13 गांजाची पाकिटां मेळ्ळी. एकॉर्डिंगली आमी तांकां सानपणे आमी गेले आनी तांकां पोजेशनाक गेले आनी तेजेर NDPS एक्टा अंडर केस बूक केल्ली आसा आनी मुखाल्ली तेणी खीसान हाडलो कितें सगळें आमी फर्दर इन्वेस्टिगेशन आमी चालू आसा. 13 पाकीट म्हणल्यार ऑलमोस्ट तेणे वजन केल्ले तेजी ऑलमोस्ट 120 ग्राम तेजी वेट जाता. आता घेऊया आणि एक व्यावसायिक विसव. Established in 1974, the Pride of Goa Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences, with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. Mallikarjun Caterers. We accept soft drinks, ice creams, veg and non-veg buffet orders for weddings, birthdays and other occasions. We also undertake pandal and stage decorations with lightings. Contact Anand Bandekar, Pansulem, Concon, Goa. Phone number 3130-178, 9823524014 or 9405166141. Mallikarjun Caterers. Link Point. Advertising, Communication, Designing. Offers for audio-visual production support. Advertisement, Films. Corporate Profile. Documentary. Weddings, Conference Recordings. Audio recordings and dubbing. Making of features and short films. Shooting, Equipment Hire. Call 9850089429. 750-7390960. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. राखपा गोंयची सोबीतकाय कोण वावुरतलो. ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. आमच्या भोंवतणी एकठांय जावपी गार्बेजीक आनी कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात. घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो. नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा, पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आणि जबाबदारी आसा. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. राखपा गोंयची सोबीतकाय कोण वावुरतलो. ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. लोकसभेची वेंचणूक लढोवचो ना अशें सांत आंद्रेचे आमदार विष्णू सुर्या वाघ हांणी स्पश्ट केलां. लोकांची संवेदनशीलताय नश्ट जायत चल्ला आनी गोंयच्या हिताचे नदरेन हें खूब वायट आसा अशें तांणी मुखार म्हळां. फाटले वेंचणुके वेळार गोंयांत भाजपा कडेन वचपी लोक आयज आम आदमी कडेन वचपाक लागल्यात अशें वाघ हांणी पत्रकारां कडेन उलयतना सांगलें. RDX गोवा खातीर पणजेच्यान संजय मनोली. मदीं म्हटलें न्ही लोकसभा इलेक्शनाक लढोवपाक आपूण व्हेरी मच इंटरेस्टेड आसा तुमी सांगलेलें. आतां तुमी अचानक फाटीं सरपाचें कारण फाटीं खंय सरला हांवें हांव अजून आतां जाल्यार फुडली लढटलो. वॉट इज दॅट? आतां ना हांव सद्या पळय सद्या वेळ सांगलां आय एम व्हेरी कॅटेगरिकली क्लियर. लोकसभेचे कांय विजन नाका सद्या.
मुळात लोकांची अशें न्ही सगळ्यांची संवेदनशीलताच नश्ट जायत चल्ल्या, कमी जाल्या. आतां सुद्दां पळय जे हो सद्या आप कडेन पळय जो हे चालू आहा इन्फ्लो, इट इज नॉट सरप्रायझींग. कित्याक एक पर्टिक्युलर वर्ग आशिल्लो पयलींच सदांच तेंच्या सरकाराच्या विरुद्धच उलोवपाचो, तोच आज तेवटेन वळिल्लो दिसता गोंयांत. सेम तुमचो फुडारा विचार आसतलो, आपा कडेन आसतलो तेजो म्हजो खंयच वचपाचो विचार ना. बीजेपी Don't worry. people betrayed the common Have I people. said it? Don't put words in my mouth. No, but do you feel it, sir? Do you feel it, sir? If I feel, then I will tell you directly, without mincing words. How do you comment on, the BJP chief for Satish Dhul? हांवें पळय तुमकां फाटीं पयरूय सांगलां, आय डोंट लायक टू पर्सनलायज इश्यूज, म्हाका आवडना. But the democracy within the party has been suppressed. म्हाका इश्यू पर्सनलायज करपाक आवडना. आय नेवर लायक टू टेक नेम्स, तमको हें. What I believe is justice should be delivered. That is all. Any time तुमचे मारहाण जाली पळय त्या प्रकरणानूय पॉलिटिकली इंटरफियर आसा म्हणटात त्या तुमच्या मारहाण प्रकरण अजून तुका हांव सांगूंक शकना. तुमकां कितें what you feel? You are having the doubt. Political यांचे केस जे आहात थोडे केस आहात. Police are acting at a snail's pace. इतलेंच तुका सांगूंक जाता. Under what pressure you ask PI जो इन्व्हेस्टिगेटिंग अफसर आहा पळय ताका विचार. कळंगूट पंचायतीचे कामगार हप्ते घेता जाल्यार आमदार मायकल लोबोन दाखोवन दिवचे अशें आव्हान कळंगूटचे सरपंच जोसेफ सिक्वेरा हांणी केलां. आमदारान जर हे नाका आशिल्ले आरोप थांबयले ना जाल्यार तांकां कोर्टाची पायरी दाखयतलो अशी शिटकावणी तांणी दिल्या. RDX गोवा खातीर कळंगूटच्यान गौतम शिरोडकार. कितें पोन्न्या वर्सान घडलां हेजेर हांव क्लॅरिफिकेशन दिवंक सोदतां. मायकल येयलो आनी तेणें इंटरव्यू दिली की आपूण कितें की पंचायत आमची पंचायत हप्ते घेता म्हणून. हांव मायकलाक सांगूंक सोदतां एकूच, जर तर तो खरो जाल्यार पंचायत तरी आमी हप्तो घेता जाल्यार तेणें आमकां कोणें सांगलां तो हांगासर येवन सांगचें और न्यूज चॅनलाचेर सांगचें बाबा आमी कोणाचे हप्ते घेता ते पंचायत. जर तर पास्को कोणाचे हप्ते घेता म्हाजो स्टाफ और कोणी जाल्यार तेणें तेंय सांगचें. ना जाल्यार हांवें काल प्रुडंट टीव्हीचेर सांगलें आयदर ही रिजायन और आय रिजायन. हो इलिगली हप्ते घेतालो बागा पार्किंगान, हें तेजें एक्सपोज केलां म्हणून हो आबूज जाला आनी हो पेपराचेर आमच्या चॅनलाचेर अशें उलयता की पंचायत हप्ते घेता. आमकां पंचायताक हप्ते घेवपाची कसली गरज ना. आमी आमच्या मदें आमच्या बरोबर सगळे पंचायतीचे वांगडे बरे सगळे कडेन बिझनस आसा. हो सोजमांक सोदिना काय तूं तेजेच कडेन बिझनस आसा म्हणून आमचे लागीं सगळे बिझनस आहा आनी आमी कालावूट जो कितें वावर कोत्ता तो लोक पळयता हेजे भाशेन न्हू. आनी आयज तो इतलो आबूज जाल्लो आसा तो एलिगेशन घालूंक सोदता पंचायतीन आमच्या मेंबराचेर की आमी पयशे मागता म्हणून. आमी एक पयसो कोणाचो मागना. केलाक सांगूंक सोदता हांव जे कितें एलिगेशन करता ते सिद्धीदान कर म्हणून. आनी जर तर आनीक तोल्ले एलिगेशन करीत जाल्यार तेका हांव सामकी कोर्टाची पावडी दाखयतलो. आनी एकदां तेका सांगोनी बाबा आमी पोत्तून घेतल्या म्हणून. आय वील सी दॅट आय वील मूव टू द कोर्ट्स अँड प्रोसिक्यूट हिम इन कोर्ट ऑफ लॉ. स्पिकराक कितें सांगलेलें हांव परिकार तुका बीजेपीक सपोर्ट करता एकूच कारण आहा म्हाजें डिव्हलपमेंटाक तूं म्हाका दिताय सपोर्ट जाल्यार हांव तुज्या बरोबर आसा. आनी पर्रीकरान म्हाका पणजे आमचे इकरा मेंबराची मिटींग 2 फावटी घेतिल्ली एका व्हडल्या ऑफिसान पणजे आनी तितूर व्हडलो एकलो मनीस आसलो ते हितून आमी एग्री जाल्ले. इतर पर्रीकाराक ना जाल्यार पर्रीकार एक बरो मनीस रायट. आता परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. गोंयांत जावपी विजय संकल्प रॅलीक 1 लाख गोंयकार अपेक्षीत. मुख्यमंत्र्यान दिली सभेची माहिती. 9 जानेवारीक जातलो गोंय विधानसभा सुवर्ण महोत्सव वर्साचो समारोप सुवाळो. लोकसभेची सभापती मीरा कुमार हांची हाजिरी. गोंयांत बहुजन समाज असुरक्षीत विष्णू वाघाचो आरोप. बहुजन समाज मंच स्थापन करपाची विष्णूची तयारी. आणि नव्या वर्सा गोंयकारांनी दिलो उर्बेभरीत येवकार.
इतल्यान आयचे खबरापत्र हांगा सोंपता. देव बरें करूं.